संदेश तुझो आयज बर्थडे तो पयलो तुका विश करता हॅपी बर्थडे म्हणून. थँक्यू. आनी तूं हे लॉड्यान आहा तो 41 days जाले सरकारान कांय तुमकां हें येना सो तेज्या बाबतींत तुमचें ओपिनियन कितें? सरकाराचे पळय आतां सरकार म्हणटा की हे आमचे आतां तेंच्यांनी शिफ्ट केला जाल्यार तेंच्यांनी पत्रे काडून आनी मशिनरी आहा ती काडून व्हरपाक जाय न्हू. सो सरकार ऑफिसान काडटा आमकां सगल्यांक खबर आहा आनी गोंयकारांकूय खबर आहा. एक हांव सांगूंक सोदता आयज खूब मनांत आयलें सांगपाचें. आयज आमचे सायंटिस्ट इंडियेचे चंद्रार वयता आनी आपलो थंय संवसार जातलो उदीक मेळटलें आनी फुडली पळयता ते की शोध लावन थंय लायफ जगोंक शकता काय. हांव सरकारा कडेन म्हणटा तुमी इतले करोड मोडटा 800 करोड मोडटा आनी तुमी वेस्ट करता थंय. हें आमकां देवान इतलें बरें जग दिल्लें आहा आमचें अर्थ म्हणटा तें हेंच आमकां सांबाळपाक दी. हेंच आमचें सांबाळ. तुमी पयशांकार वयतले थंय रावतले आमी गरीब कितें करतले? आमच्या गरिबांक आमचो हो लूक आहा तोच दी. आमचो चंद्र होच आमचे सगळे हेच आमचे कडेन जावचें ना चंद्रार वचून रावपाक. जे देवान दिला तेंच आमी सांबाळपाक जाय. तुमी 800 करोड मोडटा आनी ते चंद्रार वचून वेस्ट करता. जे आसा तेच सांबाळपाक जाय न्हू इतलें हांव सांगूंक सोदता. तर हें जाता की जी अर्थ आहा पळय तो जो होच तरी सारको सांबाळलो जाल्यार फुडें आनी वचोन तुका हें करपाची गरजूच ना. देवान दिला इतलें बरें अर्थ थंय चंद्रार मेन थंय ऑक्सिजन ना आनी कितेंच ना. चलतलो लगून जाल्यार सगळे इंस्ट्रुमेंट आमचे सायंटिस्टाचे घालून चलचें पडटा. आमच्या पांवां लागून लागना सारकें. आनी इतलें बरें अर्थ दिला हेंच आमकां सांबाळपाक जायना. आनी नाका जाल्यार आमी वचोन शोध लायता चंद्रान म्हाजे कडेन जातालें वचपाक रावपाक आमचे कडेन रावपाक जातालें फक्त हिंगा. हें आमकां दी. तुमी पयशाकार मिनिस्टर आहा ते वचून चंद्रार रावा. आमी जे गरीब आहा ते आमी हिंगा रावता. आमचे कडेन जावपाचें ना वयर चंद्रार वचपाक. तर ही मेसेज आयकोन तरी हेंचें मन खंय बदलतलें कशें दिसता? म्हाका दिसना कित्याक तिंगा खबर आहा सगळें पूण ते जाण आसतना ते बुरूद अशें समजता इतले बरें शिकलेले आहा ते. हांव इतलोच म्हणटा तुमी इतले करोड मोडटा न्हू 800 करोडान तुला आमकां 1 करोड दी. आमी हिंगा झाडां रायता सगळीं झाडां लायता आनी आमचो हो जे तुमी म्हणटा मुनान वयतले आनी आमचो मून करता आमचे अर्थ करता सगळे आमी हेच करता. 800 तुला 1 करोड आमकां दी. आमी झाडां लायता आनी सगळें करता.